सोरेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवांक बसतात तांच्या सांगातान भोंवना तो कितलो सहजभागी जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतात हें तुमकां खबरूच आसा. आनी ह्या शिकपा वरवीं तुमकां जायतो फायदो जाता हेंय म्हाका समजून आयिल्लें आसा. कारण तुमी बरयल्ल्या चिटी वरवीं हें म्हाका सगळें समजून येता. मोगाळ बाबळांनो, जरी आमी एकामेकाक पळोवंक ना तरी पवित्र आत्म्या वरवीं आमी एकामेकाक पळोवंक शकतात. तर ह्या वेळार आमकां 40व्या आनी 41व्या स्तोत्राचें शिकोवप करूंक जाय. हीं स्तोत्रां थारणा विशीं जावन आसात, कारण तातूंत आसलेली जायती खबर नव्या कोरांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी ह्याच कारणा पासत हीं स्तोत्रां म्हत्वाचीं अशीं जावन आसात. तर आतां 40व्या स्तोत्राची पयली वळ आमी वाचुया. आशेन सोरेस्पराची वाट हांव पळयतलों. ताणें म्हज्या उल्याक कान दिलो आनी म्हजेर वणव घातलो. अशें दिसता की हें स्तोत्र 39व्या स्तोत्राक लागता तसलें स्तोत्र जावन आसा. थोडे जाण अशें म्हणटात की जेन्ना दावीद आपणाच्या पुता पासून पयस आसलो तेन्नाचें हें स्तोत्र जावन आसा. कारण ताचो पूत आबशलोम हो दाविदाच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो आनी दावीद ताच्या मुखावेल्यान पयस गेल्लो आसलो. आनी त्या वेळार जो कितें अनुभव ताका आयिल्लो आसलो तोच अनुभव ताणें ह्या सुवातेर बरोवन दवरलेलो आसा. अशें तांचें म्हणणें जावन आसा आनी हें म्हणणें खरें जावं येत. आनी ह्या स्तोत्राचो उपेग इब्रुवांक बरयल्ल्या चिटीन केल्लो आसा हेंय आमकां पळोवंक मेळटा. हें स्तोत्र खूद दुनिया जेजू क्रिस्ता संबंदीचें जावन आसा. आपणाचें पुनर्जिवंतपण, आपणाचें जैत आनी स्वर्गार वचप ह्या संबंदीचें हें गीत खूद दुनिया जेजू क्रिस्ता संबंदी जावन आसा. ह्या स्तोत्रावेल्यान सारकें दिसून येता की जेजूचें खुर्सावेलें मरण हो ताचो पराभव नासलो, तर तें ताजें मरणाचेर आनी सैतानाचेर एक व्हड जैत जावन आसलें. ह्या स्तोत्रांत आमी वाचतात की हांवें धीर धरून सोरेस्पराची वाट पळयली तेन्ना ताणें म्हजे कडेन पळयलें आनी म्हज्या आकांताक कान दिलो. हीं उतरां जेजूच्या खुर्साचें चित्र जावन आसा. तर आतां आमी मुखावेली वळ वाचुया. 40वें स्तोत्र आनी दुसरी वळ. भिरांकूळ खोणांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो. चिखलांतलो शेतांतलो ताणें म्हाका उबारलो. खोडपाड ताणें म्हाका घट उबो केलो. म्हजे पांय आलो ना तरी थीर केलो. मोगाळ बाबळांनो, ह्या सुवातेर क्रिस्ताच्या खुर्सावेल्या कुडी संबंदी, मना संबंदी आनी ओत्मीक गजाली संबंदी सांगलेलें आसा. खाचेंतल्यान ताका ताणें कसो वयर काडलो ह्या संबंदीचें हें चित्र जावन आसा. ताच्या त्या दुखाची आनी येवजणे संबंदी कोणूच समजूंक शकचो ना. इतलें तें ताचें व्हड दूख जावन आसलें. तशेंच हें क्रिस्ताच्या जैताचें गीत जावन आसा आनी आयज तें तुमचें आनी म्हजें गीत जावन आसा. जर आमच्या अंतस्करणाक आमी सरभोंवतणी पळयलें तर तुमकां कितें दिसतलें? खऱ्यांनीच त्या सुवातेर तुमकां कांयच बरेंपण दिसचें ना. तुमकां त्या सुवातेर फकत पातकाचो ढीग दिसतलो, म्हणजेच पातकाची रास दिसतली. मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतात हें तुमकां खबरूच आसा. आनी ह्या शिकपा वरवीं तुमकां जायतो फायदो जाता हेंय म्हाका समजून आयिल्लें आसा. कारण तुमी बरयल्ल्या चिटी वरवीं हें म्हाका सगळें समजून येता. मोगाळ बाबळांनो, जरी आमी एकामेकाक पळोवंक ना तरी पवित्र आत्म्या वरवीं आमी एकामेकाक पळोवंक शकतात. तर ह्या वेळार आमकां
40व्या आनी 41व्या स्तोत्राचें शिकोवप करूंक जाय. ही स्तोत्रां थारणां विशीं जावन आसात, कारण तातूंत आसलेली जायती खबर नव्या कोरणांत आमकां वाचूंक मेळटा आनी ह्याच कारणा पासत ही स्तोत्रां म्हत्वाचीं अशीं जावन आसात. तर आतां 40व्या स्तोत्राची पयली वळ आमी वाचुया. आशेन सोरेस्पराची वाट हांव पळयतलों. ताणें म्हज्या उल्याक कान दिलो आनी म्हजेर वणव घातलो. अशें दिसता की हें स्तोत्र 39व्या स्तोत्राक लागता तसलें स्तोत्र जावन आसा. थोडे जाण अशें म्हणटात की जेन्ना दावीद आपणाच्या पुता पासून पयस आसलो तेन्नाचें हें स्तोत्र जावन आसा, कारण ताचो पूत आबशलोम हो दाविदाच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो आनी दावीद ताच्या मुखावेल्यान पयस गेल्लो आसलो. आनी त्या वेळार जो कितें अनुभव ताका आयिल्लो आसलो तोच अनुभव ताणें ह्या सुवातेर बरोवन दवरलेलो आसा. अशें तांचें म्हणणें जावन आसा आनी हें म्हणणें खरें जावं येत. आनी ह्या स्तोत्राचो उपेग इब्रुआंक बरयल्ल्या चिटीन केल्लो आसा हेंय आमकां पळोवंक मेळटा. हें स्तोत्र खुद दुण्या जेजू क्रिस्ता संबंदीचें जावन आसा. आपणाचें पुनर्जिवंतपण, आपणाचें जैत आनी स्वर्गार वचप ह्या संबंदीचें मोगाळ बाबळांनो, आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतात हें तुमकां खबरूच आसा. आनी ह्या शिकपा वरवीं तुमकां जायतो फायदो जाता हेंय म्हाका समजून आयिल्लें आसा, कारण तुमी बरयल्ल्या चिटी वरवीं हें म्हाका सगळें समजून येता. मोगाळ बाबळांनो, जरी आमी एकामेकाक पळोवंक ना तरी पवित्र आत्म्या वरवीं आमी एकामेकाक पळोवंक शकतात. तर ह्या वेळार आमकां 40व्या आनी 41व्या स्तोत्राचें शिकोवप करूंक जाय. ही स्तोत्रां थारणां विशीं जावन आसात, कारण तातूंत आसलेली जायती खबर नव्या कोरणांत आमकां वाचूंक मेळटा आनी ह्याच कारणा पासत ही स्तोत्रां म्हत्वाचीं अशीं जावन आसात. तर आतां 40व्या स्तोत्राची पयली वळ आमी वाचुया. आशेन सोरेस्पराची वाट हांव पळयतलों. ताणें म्हज्या उल्याक कान दिलो आनी म्हजेर वणव घातलो. अशें दिसता की हें स्तोत्र 39व्या स्तोत्राक लागता तसलें स्तोत्र जावन आसा. थोडे जाण अशें म्हणटात की जेन्ना दावीद आपणाच्या पुता पासून पयस आसलो तेन्नाचें हें स्तोत्र जावन आसा, कारण ताचो पूत आबशलोम हो दाविदाच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो आनी दावीद ताच्या मुखावेल्यान पयस गेल्लो आसलो. आनी त्या वेळार जो कितें अनुभव ताका आयिल्लो आसलो तोच अनुभव ताणें ह्या सुवातेर बरोवन दवरलेलो आसा. अशें तांचें म्हणणें जावन आसा आनी हें म्हणणें खरें जावं येत. आनी ह्या स्तोत्राचो उपेग इब्रुआंक बरयल्ल्या चिटीन केल्लो आसा हेंय आमकां पळोवंक मेळटा. हें स्तोत्र खुद दुण्या जेजू क्रिस्ता संबंदीचें जावन आसा. आपणाचें पुनर्जिवंतपण, आपणाचें जैत आनी स्वर्गार वचप ह्या संबंदीचें हें गीत खुद दुण्या जेजू क्रिस्ता संबंदी जावन आसा. ह्या स्तोत्रावेल्यान सारकें दिसून येता की जेजूचें खुर्सावेलें मरण हो ताचो पराभव नासलो, तर तें ताजें मरणाचेर आनी सैतानाचेर एक व्हड जैत जावन आसलें. ह्या स्तोत्रांत आमी वाचतात की हांवें धीर धरून सोरेस्पराची वाट पळयली तेन्ना ताणें म्हजे कडेन पळयलें आनी म्हज्या आकांताक कान दिलो. ही उतरां जेजूच्या खुर्साचें चित्र जावन आसा. तर आतां आमी मुखावेली वळ वाचुया. 40वें स्तोत्र आनी दुसरी वळ. भिरांकूळ खोणांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो. चिखलांतलो शेतांतलो ताणें म्हाका उबारलो. खोडपाड ताणें म्हाका घट उबो केलो. म्हजे पांय आलो ना तरी थीर केलो. मोगाळ बाबळांनो, ह्या सुवातेर क्रिस्ताच्या खुर्सावेल्या कुडी संबंदी, मना संबंदी आनी ओत्मीक गजाली संबंदी सांगलेलें आसा. खाचेंतल्यान ताका ताणें कसो वयर काडलो ह्या संबंदीचें हें चित्र जावन आसा. ताच्या त्या दुखाची आनी
येवजणे संबंदी कोणूच समजूंक शकचो ना इतलें तें ताचें व्हड दूख जावन आसलें. तशेंच हें क्रिस्ताच्या जोयताचें गीत जावन आसा आनी आयज तें तुमचें आनी म्हजें गीत जावन आसा. जर आमच्या अंतस्करणाक आमी सरभोंवतणी पळयलें तर तुमकां कितें दिसतलें? खऱ्यांनीच त्या सुवातेर तुमकां कांयच बरेंपण दिसचें ना. तुमकां त्या सुवातेर फकत पातकाचो ढीग दिसतलो, म्हणजेच पातकाची रास दिसतली. बरें म्हटलेलें कोणूच नाच. सगळें पातकीच जाल्लें आसा आनी कोणाच्याच भितर कांयच नितळसाण ना. हें सारकें न्हय मुखार भावणानो. आयज तुमी ज्या सुवातेर रावतात त्या सुवाते वयल्या लोकांक पळयात. तांचें जिवीत कशें आसा, खंय ते वेतात, तांच्यो करण्यो कसल्यो आसा, कितें ते करतात, कितें ते उलयतात. तांचे जिविताचो कंटाळो तुमकां येना? पूण तुमी कितें करतले? तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना. दुनिया जेजू क्रिस्ताच्याच रक्ता वरवीं ते नितळ जावंक शकता. पूण ही खबर आमी तांकां दिवंक जाय. मोगाळ भाव-भयणो, थारणाचें देणें दुनिया जेजू क्रिस्ता बगर दुसऱ्यांनी दिवंक जायना. आमच्या जिवितांत व्हड तुफानां येतात, संकश्टां येतात. तरी पूण आमी दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या खोडपाचेर आसूंक जाय. दुनिया जेजू क्रिस्त जावन आसा खोडप. जर आमी ताजेर रावले तर संवसारांतलें खंयचेंच तुफान आमकां आलोवंक शकचें ना. आयज ह्या खोडपाची कोणाकूच खबर ना. जरी खबर आसली तरी ते ताजें उतर आयकूंक तयार नात. ताच्या उतराचेर ते लक्ष दिनात. खरेंच मोगाळ भाव-भयणो, कितें जातलें तांचें? कोण तांची काकूट करतलो? आयज तुजी आनी म्हजी काकूट दुनिया जेजून केली त्याच पसत आयज हें देवाचें उतर हांव तुमच्या मुखार सांगूंक पावलों आनी तुमी तें उतर आयकूंक पावले. आयज संवसार न्हिदलेलो आसा. कोण तांकां उठयतलो? आमी तांचे पसत मागूंक जाय. आमी तांकां उठावंक जाय. देवाचो मोग आमी तांकां दिवंक जाय. मोगाळ भाव-भयणो, दाविदाच्या जिवितांत कितें घडलें तें पळया. तुफान ताचे भितर आसलें, पूण तो हारलो ना, कोणाकूच भियेलो ना. ताणें फकत दुनियाचेरूच आपणाचो बावार्थ दवरलो. तो जाणा आसलो दुनिया जेजू क्रिस्त आपल्याक आदार करतलो. तोच आपलो देव, तोच आपलो रोसनार हें तो बरे भशेन जाणा आसलो. ताका उलो मारता तांकां तो केन्नाच लजेक घालिना. तांच्या उल्याक तो जाप दिल्या बगर रावना. आयज तुमच्या घरांत व्हड तुफान उपरासलां जायत, झगडीं जाता जायत, शांती नासत. पूण तुमी खंय वेतले? कोणाशी वेतले? कोणाक सांगतले? कितें करतले? मोगाळ भाव-भयणो, खरेंच आमी देवाच्या आसण्या मुखार येवंक जाय. दोनी जेजू क्रिस्त आमचें सगळें दूख आनी त्रास पयस करूंक सोदता. पूण आमी ताका वेळ दिवंक जाय. जायते फावटी आमी ताका वेळ दिना. ताजें उतर आमी मानूंक तयार ना. ताजें उतर आमी आयकनात. तर कोण आमकां सुटका दिवंक शकतलो? आयच्यान देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. सदांच आयक, देवाचो आशिर्वाद तुका भरपूर फावो जातलो. 40व्या स्तोत्राची 4थी ओळ आतां आमी वाचूया आनी पळोवया हातूंत देव आमकां कितें शिकयता. जो मनीस सोरेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवांक बसतात तांच्या सांगातान भोंवना, तो कितलो सहजभागी जावन आसा. मोगाळ भाव-भयणो, खरेंच पयल्या स्तोत्रांनी आमकां हेंच सांगलेलें आसा. आमी अनभावार्थाच्या सांगाता भोवंक जायना आनी तांच्या सांगाता एकवट जोडूंक जायना. जो तांच्या सांगाता आपणाचो एकवट जोडटा, म्हणजेच तांच्या सांगाता तो रावता आनी भोंवता, तो देवाक मानना. कारण भावार्थ्यांक देवान आपणाच्या रक्ता वरवीं विकतें घेतलेलें आसा. मोगा इश्टानो, गरज पडल्यार तुमी संवसाराच्या मनशा कडेन आदार मागतात, पूण सर पदवीदार देवा कडेन तुमी आदार कित्याक मागनात? मनीस आयज आदार करतलो, फाल्यां उलोवन दाखयतलो. पूण देव आदार करतलो, पूण केदींच उलोवन दाखोवचो ना. तुमकां फावो तींच बेसामां देवा कडल्यानूच फावो जातलीं. 37व्या स्तोत्रांत 7वे ओळीन अशें बरयल्लें आसा, सोरेस्पराच्या मुखार शांत राव आनी ताजेर विस्वास दवर. दुसरो कोण सुखान उफेता म्हूण हुस्को दवरूं नाका.
नाडबुद्धी येवजितात तांची पर्वा करूं नाका. मोगाळ बाबळांनो, देवाच्या जण एका उतरान आमकां कसलें ना कसलें शिकोवप मेळटात आनी तें सगळें आमकां देवाच्या मोगा वरवीं फावो जाल्लें आसा. देव आमकां पळयता, आमचें जिवीत तो जाणा. ताणें आपणाचें उतर तुज्या पासत आनी म्हज्या पासतूच दवरलेलें आसा. आमी ताचें उतर सदांच वाचूंक जाय, ताचें नियाळ करूंक जाय, तें शिकून घेवंक जाय. 40व्या स्तोत्राची 5वी ओळ आमकां कितें सांगता तें पळोवया. म्हज्या देवा सोरेस्परा, कितली तुजी विस्मितां, तुज्या सारको दुसरो कोण आसाय. तुजी सगळीं कर्तुत्वां हांव वर्णीत जाल्यार तीं उच्चारूंक जायना तितलीं जावन आसाय. मोगा इश्टानो, ह्या वळीन जें कितें सांगलां ताचो अनुभव तुमी तुमच्या जिवितांत घेतला आसूं येत, कारण सोरेस्पोर देवाची कृपा व्हड सोमदिरा सारकी जावन आसा. ताजे शिंवेतल्याक ताजे कृपेचो अनुभव आयल्या बगो रावचो ना. इश्टानो, 40व्या स्तोत्राच्यो 6 ते 9 वळींनी कितें बरयलां तें आतां पळोवया. त्यो वळी आमच्या मोतींत आमी दवरुया. त्यो वळी आमी शिकुया, त्या प्रमाणे आमी करुया. यज्ञ आनी भेटवण्यो तुका नाका जाल्यो, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान नाका केले. ओम आनी बळी तुवें मागूंक ना. तेन्ना आमी म्हटलें, वो पळय, हांव येतां तुजे कुशेक पाळो दिवचो म्हूण. शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फॉर्मायलेलें आसा. देवा म्हज्या, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग करतां. सदांच तुजें प्रामाणीकपण व्हडले सोबेन आमी परवड केलें. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. सोरेस्परा, हें तूं बरे भशेन जाणाय. मोगा इश्टानो, हीच उतरां इब्रोवांक बरयल्ल्या 10व्या आविसरांत आमकां वाचूंक मेळटा. तरी पूण ह्या सुवातेर जशें आसा तशींच तें त्या सुवातेर वाचूंक मेळना. तर तातूंत थोडो बदल आमकां दिश्टी पडटा. पूण कितें आसूं न्ही, हें जें कितें बरयल्लें आसा तें सगळें पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन बरयल्लें आसा आनी तें सगळें देवाचेंच उतर जावन आसा आनी तें आमी सदांच आमच्या जिविताक लावन घेवंक जाय. देव विस्वासी, तो प्रमाणीक, तो आपणाच्या उतरा वरवीं आमकां जायत्यो गजाली शिकूंक पळयता. त्यो गजाली आमी शिकून घेवंक जाय. मोगाळ बाबळांनो, तुमकां तर खबरूच आसा, क्रिस्तान आमच्या पसत कितलें दूख आनी त्रास सोंसलें. ताणें आपणाच्या कुडीन रोगताचो एक थेंबूय दवरलो ना. ताच्या रोगता वरवीं आमी आयज स्वतंत्र जावंक पावले. इश्टानो, आमच्या जिवितांत कांयच बरेपण अशें नासलें आनी आमी सगळेच पातकान बुडोवन गेल्ले आसले. पूण देवान आमची काकूट केली आनी व्हडा संकश्टांतल्यान आमकां विचून काडलें. तर इश्टानो, ताच्या मोगा पासत आमी ताका कितें दिलें आनी आमी ताका कितें दिवंक शकता. तर आतां आमी 41व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. हें स्तोत्र जुदासा संबंदी, म्हणजे दुनिया जेजूक जाणें दवरून दिलो त्या संबंदीचें स्तोत्र जावन आसा. ताणें जेजूचो कसो घात घेतलो हेंच ह्या स्तोत्रा वरवीं आमकां दिसून येता. जेजूचो ताणें कसो विस्वासघात केलो ह्या संबंदीचें हें स्तोत्र जावन आसा. तर इश्टांनो, दाविदाचो एक बरो विस्वासू मनीस आसलो. ताचें नांव आहितोफोल अशें जावन आसलें. ताणें दाविदाचो विस्वासघात केल्लो आसलो आनी त्या वेळार हें स्तोत्र दाविदान बरयल्लें आसलें. आनी शेवटाक सामुएलाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 17व्या आविसराच्या 23व्या वळीन आमकां दिसून येता की ताणें आत्मघात केलो आनी तो